नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांबरी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर महसूल खात्यान जारी केल्या अधिसुचोवणी. सुचोवण्यो आनी हरकतीं खातीर दिला 15 दिसांचो वेळ. खासगी कंपन्यांनी जावपी नोकर भरतीचेर कामगार खात्याचे आसा लक्ष. मुलाखती गोंयांतूच घेवपाचे कंपन्यांक दिल्यात निर्देश, सांगता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. शैक्षणिक संस्थांनी ड्रग्स पावतात तरी कशे? काँग्रेसीच्या विद्यार्थी संघटनेचो सरकाराक प्रस्न. विद्यार्थ्यांच्या मरणाची SIT वरवीं चौकशी करपाची मागणी. दर्यावेळांचेर पर्यटकांक त्रास करपी भटक्या सुण्यांचो प्रस्न हाताळपाक सरकाराक आयला अपयश. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराचेर काडलो फोग. IIT प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम. IIT प्रकल्पा जाग्यार बांदून दियात शाळा. सरकारान आपलो निर्णय बदलचो, थळाव्यांची मागणी. मणिपुराक शांतिकाय आनी उदरगतीच्या मार्गार घेवन वचप हेच आमचे ध्येय, सांगता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. 2023 ह्या वर्सा जाल्ल्या हिंसाचाराच्या घडणुका उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पयलेच फावट केलो मणिपूर दौरो. आता पळयात खबरो विस्तारांत. सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर महसूल खात्यान मसुदो अधिसुचोवणी जारी केल्या. हातूंत सुचोवण्यो आनी हरकतीं खातीर 15 दिसांचो वेळ दिला. फाटल्या पावसाळी अधिवेशनात विधेयकाक मंजुरी दिल्या उपरांत जाल्ले कायद्यात रुपांतर. सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर महसूल खात्यान अधिसुचोवणी जारी केल्या. हातूंत सुचोवण्यो आनी हरकतीं खातीर 15 दिसांचो वेळ दिला. विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनात गोंय जमीन महसूल दुरुस्ती विधेयकाचेर चर्चा जावन ते मंजूर केल्ले. ह्या विधेयका अंतर्गत मोकाशे, आलवारा आनी सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपाचो सरकाराचो विचार आसा. ह्या कायद्याक लागून सत्तरी, दिवचल, केपें आनी काणकोण तालुक्यांतल्या लोकांक बरोच फायदो जातलो. घर कायदेशीर करतना घर आनी भोंवतणची 2 मीटर जमीन सोडून हेर सरकारी जमीन सरकाराक परत करपाचें प्रतिज्ञापत्र संबंधितांक दिवचें पडटलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. खासगी कंपन्यांनी जावपी नोकर भरतीचेर कामगार खात्याचेर लक्ष आसा. MRFन आपले नोकर भरती विशीं ह्या आदी स्पश्टीकरण दिलां. ह्या स्पश्टीकरणात हो नोकर भरती मेळावो कुडाळांत नासून तो गोंयांत जातलो म्हूण कंपनीन स्पश्ट केल्ल्याचे मुख्यमंत्री सांगता. नोकर भरती मेळावे गोंयांत जावचे आनी गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळच्यो हे खातीर सरकाराचे यत्न सुरू आसात म्हणूनय मुख्यमंत्री उलयलो. भायल्या राज्यांत नोकर भरती मेळावे आयोजीत करूं नाकात म्हणून सांगूनय ह्यो कंपन्यो भायल्या राज्यांतूच नोकर भरती मेळावे घेतात आनी दर फावटी हो सरकार ह्या कंपन्यांक साल्वार करता असो आरोप RGPचो मुखेली मनोज परबान केला. 2 दीस पयलीं गोंयच्या MRF कंपनीन महाराष्ट्र कुडाळांत नोकर भरतीचें आयोजन केल्लें. हे विशीं सोशल मिडियाचेर पोस्ट व्हायरल जाले उपरांत गोंयभर बोवाळ पडिल्लो. विरोधकांनी सरकाराक धारेर धरले उपरांत कंपनीन कुडाळांत आयोजीत केल्ली नोकर भरती रद्द करून गोंयांत नोकर भरती आयोजीत केली. हे विशयाचेर आतां मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्टीकरण दिलां. खासगी कंपनीन जावपी नोकर भरतीचेर कामगार खात्याचें लक्ष आसा. तशेंच कंपनीन आयोजीत केल्लो नोकर भरती मेळावो कुडाळांत नासून तो गोंयांत जातलो म्हूण कंपनीन स्पश्ट केलें. नोकर भरती मेळावे गोंयांत जावचे आनी गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळच्यो हे खातीर सरकाराचे यत्न सुरू आसात अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तांच्यांनी ऑलरेडी एक्सप्लेनेशन दिलें की थंयसर इंटरव्यू घेता नाशिल्लो हांगा इंटरव्यू घेता म्हणून आमचो सातत्यान म्हणणें आसा सगळ्या कंपनींनी गोंयांत इंटरव्यू घेवचो आनी गोंयच्या भुरग्यांक घेवचे. हाजेर गव्हर्मेंटान स्ट्रेस केला, लेबर डिपार्टमेंट मॉनिटर करता. बट जेन्ना सर ते गोंयांत येयले तेन्ना गोंयचे पिपल्स आसा फर्स्ट प्रेफरन्स आसा. मजगती दर फावटी गोंयच्यो कंपन्यो भायल्या राज्यांनी नोकर भरत्यो आयोजीत करतात आनी विरोधकांनी बोवाळ केलो काय भायल्या राज्यांतल्यो नोकर भरत्यो रद्द करतात. भायल्या राज्यांनी नोकर भरती मेळावे आयोजीत करपी ह्या कंपन्यांचेर कारवाय करपाची सोडून सरकार दर फावटी ह्या कंपन्यांक साल्वार करता असो आरोप RGPचो मुखेली मनोज परबान केला. काल जेन्ना CM प्रमोद सावंताक विचारले की हो इश्यू जालो तेजे कितें म्हणणें काय म्हणून जाल्यार CM प्रमोद सावंतान आन्सर दिलें की
ही कंपनीन सांगला की कंपनीन क्लॅरिफाय केला की तेंचो इंटरव्यूज नासले आनी तेंचे इंटरव्यूज आसा ते फार्मागुडी तेंच्यान दवरला म्हणून. जेन्ना थंयचो महाराष्ट्राचो MNSाचो लोकल लिडर तो दाखयता आपणाक मेल येयला म्हणून कंपनीच्यान, ती मेल तो आउट करता, तो मिडियाचेर मेल ती सगळ्याक पब्लीश जाता आनी हितून क्लियर कट बरयल्लें आसा की MRF हो ड्रायव्ह कुडाळाक आपले कोण ते कन्सल्टन्सी आसा तेंच्या थ्रू ते एटेंड करपाचे आसले म्हणून आनी तो ड्रायव्ह जावपाचो आसलो. जाल्यार CM सांगता की कंपनीन सांगला की नासली ड्रायव्ह म्हणून CM मानता की ते ड्रायव्ह नासले म्हणून. हेचो मिनींग इतलोच की CM प्रमोद सावंत ह्या कंपनीक प्रोटेक्ट करता. जेन्ना तांकां थंय पेनल्टी पडपाक जाय आसली, तांकां वॉर्निंग पडपाक जाय आसली, तांकां शिटकावणी दिवपाक जाय आसली, तांकां फायन घालपाक जाय आसली, पूण तें जावचें सोडून हांगा CM ह्या कंपनीक प्रोटेक्ट करता आनी सांगता की तेंच्यांनी ड्रायव्ह गोंयांत दवरला म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. बिट्स पिलानी सारकिल्या शिक्षणीक संस्थांनी ड्रग्स पावतात तरी कशे असो प्रश्न करीत ह्या प्रकरणाची SIT वरवीं चौकशी करपाची मागणी काँग्रेसीच्या विद्यार्थी संघटनेन केल्या. बिट्स पिलानी कॅम्पसात आतां मेरेन 5 विद्यार्थ्यांक मरण आयला. ह्या घडणुकांचो तपास करपा खातीर पुलीस अपेशी थारल्यात असो आरोपूय NSUIन केलो. 8 दीस पयलीं बिट्स पिलानी कॅम्पसात बंगळुरूच्या ऋषी नायर ह्या विद्यार्थ्याक दुबावीत पद्दतीन मरण आयिल्लें. ऋषी नायराक धरून बिट्स पिलानी कॅम्पसात 9 म्हयन्यांत 5 जाणांक दुबावीत पद्दतीन मरण आयिल्लें. एका फाटोफाट जावपी मरणाक लागून गोंयभर बोवाळ पडला. ऋषी नायराच्या मरणा फाटल्यान ड्रग्साचो दुबाव आसा. न्हिदेन आसतना उलटी जावन स्वास घुस्मटून ऋषीक मरण आयिल्लें. उपरांत रॅन्डॉक्स चांचणेंत ताचे उलटी 3 प्रकारचे सिंथेटीक ड्रग्साचे नमुने सांपडिल्ले. पुलिसांनी ही गजाल मान्य केली. ताका लागून ऋषीक ड्रग्साक लागून मरण आयिल्लें काय हो प्रश्न आजुनूय सुटावो जावंक ना. ड्रग्साक लागून ताका मरण आयिल्लें जाल्यार येद्या व्हडल्या शिक्षणीक संकुलाक ड्रग्स पावले कशे, ते कोणे पावयले अशे प्रश्न निर्माण जाता. हे प्रश्न सुटावे जावपाक जाय जाल्यार ह्या प्रकाराची SIT वरवीं खोलायेन चौकशी करपाची मागणी NSUIचो अध्यक्ष नौशाद चौधरीन केल्या. आयकात ताचें म्हणणें. हे प्रकरण घेवन NSUIच्या वांगड्यांनी शेनवारा पुलीस महासंचालकाची भेट घेतली. पयलीं जेन्ना आमी धाकटे आसले पयलीं ड्रग्स बिचा कडेन बी अशे बीच बेल्ट बी आमी आयकताले न्यूजान की ड्रग्स पेडलर सांपडलो. आतां फ्रॉम बिचीस टू विलेजीस, फ्रॉम विलेजीस टू सिटीज, फ्रॉम सिटीज टू कॅम्पसीस पावलेलो ड्रग्स. सो ड्रग्स हेज रीच ऑल द कॅम्पसीस. सो वाय अशें ना की पुलिसाक खबर ना. पुलिसांक सगळी म्हायती आसता, सगळी इन्फॉर्मेशन आसता. इंटेलिजन्स आमच्या स्टेटीची इतली पाड ना की तांकां खबरूच ना की ड्रग्स आसा काय ना गोंयांत म्हणून. सो कांय दीस पयलीं पेंजीम पुलीस स्टेशनार पोलाक भायर एक हें आसलो, मेन्यू आसलो ड्रग्साचो आनी डिलिव्हरी, होम डिलिव्हरी मेन्यू आसलो. सो आमकां दुबाव आहा आनी आमी एलिगेशन करता की दीस ड्रग्स कॅम्पसांनी बाय कॅम्पस ड्रग्स डिलिव्हरी पावयता स्टुडंट्सां कडेन थ्रू फूड डिलिव्हरी ॲप. कळ्ळें न्हू, तें चालूच आहा आनी स्टेटमेंटान सुद्दां दिला CMान की आपूण कारवाई करतलो म्हणून. सो मुद्दो म्हटल्यार फर्स्ट डेथ बिट्स पिलानीन जाल्ले इन द इयर 2024 इन द मंथ फेब्रुवारी. काल आमचे LOP युरी आलेमो सरान सांगला की एक डेथ अनरिपोर्टेड आहा म्हणून, सावकूच ना म्हणून डिपार्टमेंटान. सो तेन्नाचे रिप्लाय जे रिसेंट कंक्लुडेड असेंब्ली जाला ते रिप्लायन डिपार्टमेंट म्हणटा की केस इज अंडर इन्वेस्टिगेशन. सो केस इज अंडर इन्वेस्टिगेशन सिन्स 2024. नाव वी एन 2025 सप्टेंबर. सो जवळ जवळ 1.5 वर्स जाले अजून इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. So this shows कि police department has completely failed to do a investigation and to reach to the root cause. म्हणून आमी आज डिमांड करता SIT because SIT कित्याक फॉर्म करता टू इन्वेस्टिगेट सिरियस क्रायम्स. If the existing officers are inefficient to probe, so these existing officers, existing police staff, police officers are inefficient. That is why we are asking, we are demanding an SIT. Without SIT, we won't reach to root cause आणि drugs सोपचो ना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. दर्यावेळ्यांचेर भोंवपी भटकी कुत्री आनी गोरवांच्या प्रस्नावेल्यान कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराचेर फोग काडलो. भटक्या सुण्यांक लागून पर्यटकांक त्रास जातात, पूण प्रशासन आनी सरकार ह्या विशयाचेर वोगी आशिल्ल्याचें मायकल सांगता. भटक्या सुण्यांचो प्रस्न सप्टेंबर मेरेन सुटावो करता म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें, पूण अजूनय कितेंच जाल्लें ना म्हूण मायकल सांगता.
दुसरे वटेन अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्या कारवायेची तांणी तोखणाय केल्या. भटकी कुत्री आणि गोरवांच्या प्रस्नावेल्यान कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराक वडीर काडलो. दर्यावेळांचेर दर 2 दिसांनी पर्यटकाक कुत्रो चाबता. ह्यो घडणुको रेकॉर्डाचेर येयनात. कित्याक कुत्रो चाबलो काय पर्यटक आपल्या घरा वतात आनी थंयच कितें ते उपचार घेतात म्हणून मायकल सांगता. भटकी कुत्री, गोरवां, टॅक्सीवाले आनी हेर बाकीचे प्रस्न मुख्यमंत्र्यानूच सोडोवपाक जाय जाल्यार बाकीचे मंत्री करतात तरी कितें म्हणून मायकल विचारता. अन्न आनी वखदां प्रशासनाचें काम बरें चल्लां, पूण दर्यादेग वाठारांतल्या कांय हॉटेलांच्या किचनांची परिस्थिती पळयली जाल्यार तुमी विट्टले. ह्या हॉटेलांचेर कारवायेची गरज आशिल्ल्याचें मायकल सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. हो एड्रेस करपाक अजुनूय खंयचोच अधिकारी म्हणजे सरकाराचो आमचो अधिकारीन अजुनूय पासून कांयच आमकां प्लॅन ऑफ एक्शन सांगूंक ना. CMन खाली एश्युरन्स दिला की बाय सप्टेंबर आय वील कम आउट विथ अ सोल्युशन. म्हणजे सप्टेंबर इज दीस मंथ कम आउट विथ सोल्युशन फॉर डॉग्स. आता हे जे सगळे डॉग ह्या बिचार इतले ट्युरिस्टांक एवरी सेकंड डे देर इज अ डॉग बाईट वीच इज नॉट रिपोर्टेड इन PHC. द ट्युरिस्ट इमिडिएटली गोज टू द पॅक्स his bag and goes back home. थिंगासर इंजेक्शनां घेतात ते एट वन प्लेस. सो दे आर दीस इज स्पॉइल्ड एंड इट्स अ बॅड मेमरी फॉर देम. डॉग मिनेज हिंगाच ना, डॉग मिनेज सगळे टाउन्स complete, whether it is Mapsa, Penjim, everywhere, and all the beach, hospitals, fish markets, meat markets, vegetable markets, सगळ्या हे मोठे प्रॉब्लेम जाल्ले आहा. हेका हो एड्रेस करून कोण सोदिना. आय डोंट थिंक एनीबडी इज इंटरेस्टेड टू एड्रेस. CMचेर कितले म्हणून वस्तू घालप आमी. थोडी रेस्टॉरंटां येयल्या, सिम्पली वेज, प्युअर वेज, आनी तेंची किचनां वचून पळोवया. म्हाका उगडास येता की आमचे फेमस रेस्टॉरंटाचेर पासून FDA येयल्ले टायल फुटला म्हणून आमचे रेस्टॉरंट बंद कर म्हटलेलें. पण हिंगाचो तर पळयत आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उलयता की तेंची किचनां पळयत जाल्यार 4 दीस कोण तरी बरो मनीस जेवचो ना. दे विल नॉट इवन ईट फूड. सो हे प्रॉब्लेम जाल्ले आहा. सो हांव तांकां मागता की तेणी एक्शन घेवचें म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. बेतोडा पंचायत क्षेत्रांतल्या कोडार वाठारांत येवपी प्रस्तावित IIT प्रकल्पा वयल्यान गोंयभर बोवाळ पडला. थळाव्या लोकांक हो IIT प्रकल्प गांवांत आयिल्लो नाका. ह्या प्रकल्पा बदला तांकां गांवांत शाळा बांदिल्ली जाय. सद्याक तांकां शाळेची गरज आसा खंय. गांवच्या भुरग्यांक 3 किलोमिटराचेर आशिल्ले शाळेंत वचचें पडटा. तेन्ना गांवांत शाळा बांदून दिवची म्हणून लोकांनी मागणी केल्या. 2016 सावन IIT प्रकल्पाक गोंयांत विरोध जायत आसा. सुरवातीक IIT प्रकल्प सांग्यार उबारपाचो आशिल्लो. सांगेकारांनी खर विरोध केल्या उपरांत हो प्रकल्प काणकोणा व्हेलो. काणकोणकारांनी विरोध केल्या उपरांत हो प्रकल्प सत्तरी तालुक्यांतल्या शेळ मेळावलीक गेलो. मेळावले ह्या प्रकल्पा आड व्हडलें आंदोलन जालें. उपरांत IIT सांगार व्हेलो. थंयच्यान धारबांदोड्या आनी आतां IIT प्रकल्प बेतोडा पंचायत क्षेत्रांतल्या कोडार कसमशेर वाठारांत उबारपाचो आसा. कोडार गांवांत कश्टकरी समाज रावतात. शेतां भाटां आशिल्लो हो गांव. हो प्रकल्प आयलो जाल्यार शेतां भाटां नश्ट जातली म्हूण लोकांक भंय पडला. ताका लागून लोकांनी ह्या प्रकल्पाक खर विरोध केलो. IIT बदला आमकां शाळा बांदून दियात. आमची भुरगीं 3 किलोमिटर पयस आशिल्ल्या शाळेंत शिकपा खातीर वतात. तेन्ना ह्या प्रकल्पाक बदला शाळा बांदून दिली जाल्यार बऱ्याक पडटली म्हूण लोक सांगतात. आमच्या टायमार अशें आमकां 3 किलोमिटर वयचें पडटालें. आमकां तेन्ना अशें ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज नासताल्यो. आमकां पावोवपा पडटालें नाल्यार चलत एक टायम चलत सुद्दां येवचें पडटालें सांजच्या टायमार. आनी आमकां आतां सामकी गरज आसा ती अंगणवाडी आनी प्रायमरी स्कुलाची. आमकां IIT नाका. म्हाजें एग्रीकल्चराक कृशी कार्ड आसा. तेन्ना कृशी कार्डाचेर हांवें म्हाका नाशण्याचो प्लॉट दिल्लो आसा. त्या नाशण्याचें नांव जावन आसा कलावती. ताका आमकां हेजे साऱ्याचे पयशे मेळटले. त्या शिवाय बी दिला ते फुकट दिल्ले आसा गव्हर्मेंट एग्रीकल्चरा मार्फत. आनी त्या नंतर एक सादारण तुजी 5,500 मिटर आसल्यार तुका ते कितें तरी पयशे मेळटले म्हणून सांगलां. अजून ते हे प्रोसेस चालू करूं ना. पूण IIT जालें जाल्यार हे तुमकां रोवपा मेळटलें. IIT जाली जाल्यार हे आमकां रोग मेळटलें हें सामकें कठीण. कित्याक वयर दोंगर आसा.
तुमकां दिसतलो सगळो तेजे दोगरो वयर ती IIT म्हणून येवपाची आसा ती आमकांय सारकी खबर ना खंय ती जेन्ना ते जर बोरींग केले जाल्यार ते सगळे उदक आमचे हाडटले. प्रायमरी स्कूल पयलू तुम्ही डेव्हलप करा आणि मागीर सेकंडरी स्कूल मागीर हायर सेकंडरी तेजे उपरांत तुम्ही बाकीचे IIT सारखे प्रोजेक्ट हाडा. आता सध्या बिट्स पिलांनी सारखे IIT प्रोजेक्टान कितलेशे कितें जाता ड्रग्स जाता कितें इशू आसा जे पेपरार आमी वाचतात. तूं पयलीं जेन्ना 2.5 किलोमीटर जेन्ना चलत वयतालो तेन्ना आतांय भुरगे चलत वयतात आतूनय चलत वयतात किंवा आता आमी कोण तरी तेजे वांगडा धाडटात एक कंबायन करून धाडटात किंवा अशेंच कोणा कडेन एक बारीक स्कूटर आसा. आता ते सायकली सारखे ना आमी जेन्ना वयताले तेन्ना सायकलीन वयताले आमचे आवय बापूय सायकलीन भायताले नाल्यार कोणाक तरी पांय म्हणटाले अशें आशिल्लें. सो 2.5 किलोमीटर अजुनूय शाळा आसा तुमच्या गांवांत शाळा ना सो शाळेची गरज आसा. शाळेची गरज आसा सध्या. आमकां हांगा ही IIT जाली जाल्यार उदकाचो सामको प्रॉब्लेम जातलो. आमी पयलीं सुद्दां पळय हेच झरीचें उदक खाताले आनी आतां नळ येयल्ल्या आमी नळाचें खाता आनी नळ ना जाल्यार परत आमी हें उदक खाता आनी ती IIT जाली समज जाल्यार तें दुशीत उदक हांगा येतलें आनी हे झरे सगळे बंद जातले. पयलींसून हेच उदक खाताले. हय पयलीं सुद्दां हेच खाताले. हांगा गांवांत कितलीं घरां आहा तुमच्या? गांवांत 40 घरां आसा. ती थंय वयता शाळेक? आतां थोडी फुडें इस्कॉलाक गेल्या कॉलेजीक वयता न्ही शाळेक आतां एक 5-6 जाणां आसा सध्या. पूण 2-2.5 किलोमीटर चलत वयतात ती भुरगीं? आमी व्हरोन पायता तिंका डेली पायता व्हरोन. कसमशेळ गांवांत अजून पर्यंत एक बालवाडीचो हें ना आनी शाळेचो कांय ना. आमी 3 किलोमिटर आमी पयलीं वचोन शाळा शिकल्या. तशेंच खाणेपारा आमी हायस्कुलान गेल्ले आनी जर हायर सेकंडरीक वचपाचें आसलें जाल्यार आमकां फोंड्या एकूच मार्ग आशिल्लो. त्या कारणान हांगा IIT येवचे पयलीं बालवाडीचो किंवा तुका शाळेचो पयलीं हें करपाक जाय आशिल्लो. गोमंतक TV खातीर स्वप्नेश च्यारी. मणिपुराक हजारांनी वर्सांची समृद्ध परंपरा आसा. मणिपुरात जाल्ल्यो हिंसाचाराच्यो घडणुको खऱ्यांनीच दुर्दैवी आशिल्ल्यो. हो हिंसाचार आमचे पूर्वज आनी फुडल्या पिळग्यांचेर अन्याय जावन आसा. आमकां मणिपुराक शांतिकाय आनी उदरगतीच्या मार्गार घेवन वचपाक जाय. ताका लागून आपूण सगळ्या संघटनांक शांतिकायेच्या मार्गान फुडें वचपाचें आवाहन करता म्हूण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयले. 2023 ह्या वर्सा मणिपुरात जाल्ल्या हिंसाचाराच्या घडणुका उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो हो पयलोच मणिपूर दौरो आशिल्लो. ह्या दौऱ्यात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इन्फाळ आनी चुराचंदपूर वाठारांत 8,500 कोटी परस चड उदरगतीच्या प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो. तशेंच कांय प्रकल्पांचे उक्तावणय केले. मणिपुर में किसी भी तरह की हिंसा दुर्भाग्यपूर्ण है. ये हिंसा हमारे पूर्वजों और हमारी भावी पीढ़ी के साथ भी बहुत बड़ा अन्याय है. इसलिए हमें मणिपुर को लगातार शांति और विकास के रास्ते पर आगे लेके जाना और मिलकर के जाना है. भारत की आजादी की लड़ाई में, भारत की रक्षा में मणिपुर के योगदान से हमें प्रेरणा लेनी है. ये मणिपुर की ही धरती थी जहां इंडियन नेशनल आर्मी ने पहली बार भारत का अपना ध्वज फहराया था. सुभाष ने मणिपुर को भारत की आजादी का द्वार कहा था. इसी मिट्टी ने अनेक वीर बलिदान दिए हैं. हमारी सरकार मणिपुर के ऐसे हर महान व्यक्तित्व से प्रेरणा लेते हुए आगे बढ़ रही है. हमारी सरकार ने और एक बड़ा कदम उठाया है. अंडमान और निकोबार द्वीप में माउंट हैरियट का नाम बदलकर माउंट मणिपुर रखा गया है. ये मणिपुरी स्वतंत्रता सेनानियों को भारत के 140 करोड़ देशवासियों की श्रद्धांजलि है. गणपतीच्या विसर्जना उपरांत कांय दीस विसव घेतिल्लो आता परतीच्या पावसाक सुरवात जाल्या. फुडले 2 दीस घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. देखून हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला.
उटंगराचो पावस पडत जाल्यार पिकांचें लुकसाण जातलें देखून आतां शेतकऱ्यांमदीं भिरांत पातळ्ळ्या. पॅरिश यूथ नुवे पंगडान डॉन बॉस्को ओरेटरी पंगडाक हारोवन कुडतरी विलेजर्स कप फुटबॉल सर्तीच्या फायनलीत प्रवेश केलो. कुडतरे जिमखाना वतीन आयोजीत कुडतरी विलेजर्स कप सर्तींतली ही मॅच सेंट आलेक्स चर्च खेळा मैदानाचेर जाली. सेमीफायनलीच्या सुरवातीकूच पॅरिश यूथ नुवेच्या अल्बिनो पेरेरान मारिल्लो शूट डॉन बॉस्कोचो गोलकीक ग्लेन फर्नांडिसान आडयलो. उपरांत मॅचीच्या 20व्या मिनटाक शेनॉय कुलासोन गोल करून पॅरिश यूथ नुवेक 1-0 अशी आघाडी मेळोवन दिली. आयची गेमीचेर बरें खेळले आनी जायते दिसान आमी तेचे फायनलाक पावले आनी आमचे जायते भुरगे बीन आतां प्रो लिगेक बीन खेळटा आनी आतां आमचे 3rd डिविजन बीन स्टार्ट जाला आनी जायते टोर्नामेंट आमी पार्टिसिपेट केल्ले. सो जायते टोर्नामेंट्स लायक फर्स्ट राउंड सेकंड राउंडाक भायर पडले आनी एटलास्टाचे फायनलाक पावल्या. ते हेजे आंबावली युनायटेड बसून आंबावली ते बीन म्हणल्यार ते बीन बरे आहा लायक सारके हातोर कशे आनी बरे वयतली फायनल बीन आनी आमी देखून लायक सोडचे ना तांकां. असले टोर्नामेंटात कुत्तो विलेजर आसा तो टोर्नामेंटा कितलो असो एक्सपोजर मेळटा सर तुमकां? लायक इट्स डिपेंड ऑन क्लब न्हू. नो तुमकां तो कितलो असो एक्सपोजर मेळटा काय म्हणून इंटर विलेज टोर्नामेंटाक लायक पयशे एक्सपोजर तुमी कितू बरें स्वता खेळपाक आनी कितू? हय लायक हिंगा आतां एन्सो न्हू आनी बरे बरे टोर्नामेंट लायक हिंगा कुस्तोदो मागीर आमचे मेन्शन फुटबॉलीन जाला तो असले आनी टोर्नामेंट देखून जाल्यार भुरग्यांकूच बरें लायक आमचे आतां लोकल्स आहा पळय ते आनी देखून कोण एशे कोन्न खेळपाक सोदता ते देखून ते ग्रावंडान येवं लायक बरें जातलें तेंचे लायक तांकां कोणा तरी स्काउट करून वतले खंय तरी. म्हापशा दिसा उजवाडाक चपलांच्या दुकानात चोरी जाली. 2 बायलां चपलां चोरतनाचो प्रकार सीसीटीव्ही कॅमेरात कॅप्चर जालो. ही घडणूक शुक्रारा सप्तकी बाजारा दिसा घडली. दुकानाच्या धनयान चोरी जाल्ल्याची कागाळ पुलीस स्टेशनात नोंद केली. उपरांत पुलिसांनी घडणूक थार वचून चोरयेच्या घडणुकेचो पंचनामो केलो. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. वास्को बायणाची पोरणी इमारत पाडपाचें काम सुरू आसा. हे बांदकाम मोडपाचें काम सुरू आसतना सिमेंटाचे कांय कुडके कुशीकच्या घरांचेर पडून घरांचें लुकसाण जालें. देखून हे काम बेगोबेग बंद करपाची मागणी बायणाच्या थळाव्यांनी केली. मजगतीं बेगोबेग काम थांबोवचें म्हणून मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान कंत्राटदाराक निर्देश दिल्यात. त्यांना डेमोचं काम चालू आहे. त्यांना फाटल्यान आख्खो त्यांचे माती फातर सगळे फाटल्यान पडला आणि त्यांचे कोणाचे सिटा बिटा मोडला आणि आता हे बिल्डिंगाचे बी डेमोचं जाप आसा म्हणले जाता की हांगा तांकां सायडीक जाता सगळो कचरो आहा. कितें फाल्यां कितें जर जालें व्हडलें कितें जालें पडलें ते घरान न्हिदपाक मनीस सगळे घरान आसता आनी सगळे लेबर कामाक वचपाचे लोक ते आमचे आनी हांगा 40-50 वर्सां जाले ते हांगाच रावता. तेंचे हांगा आतां बिल्डिंगाचें काम जाता तांकां सेफ्टी कांयच ना, कांय सेफ्टी दिवना काय ना तेंचें काम चालू आहा. आता तुम्ही पळयलें आसतलें पण हांगा कांय सेफ्टी नासलें पळय तेंचे. हांगा तेच्या घरान हांगा डस्ट धूळ बी सगळें लोकांच्या घरान हांगा ते फुडल्या पासून आमी इतलेंच मागता ते लोकांनी कितें सेफ्टी करपाचें, ते सालगांवकाराचें कितें काम जालां तेंचे लोकांक सेफ्टी दिवपाचें, तेंचे प्रॉब्लेम मातशे सॉल्व करपाचे इतलेंच मागता. व्हडलो इश्यू जाला एक गरिबांचेर. एक गरीब हिंगा 40-50 वर्सांसून रावताले आनी सालगांवकार बिल्डिंगी रावताले. आज हांव पळयता जाल्यार एक धाकटेचो तेंच्यांनी बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन मोडटा आसतना हांकां रावपी तांकां कांयच सांगूं ना, कांयच तांकां सांगूं ना. धाकटे मोडले आसतना तेंचे नड्याचेर पडलो, तेंचे घराचेर व्हडले व्हडले फातरां पडले.
कितें जायत जाल्यार कोण जबाबदारी आनी ते सांगता कितें तुम लोग इधर से जाओ तांकां काय सांगनासतना आनी एक सांगता व्हडले गजाल आतां हे बिल्डींग व्हडले मोडपा ते मोडटा आसतना कशें मोडटले आतां हांकां कितको कथा बारीक बारीक भुरगे आहा इतको आवाज येता तांकां स्टडी करपाक खावपाक पिवपाक काय रांदपाक दिना हे सगळे भायर रावता हे सगळे कितें करपाचें आतां दनपारां म्हाका फोन येयलो मागीर हांवें त्या कंपनीक फोन मारलो आनी त्या कंपनीन म्हाजें उलोवप जालें आमी ऑलरेडी कितें आसता जो प्रोसिजर त्या कंपनीन केला तो प्रोसिजर आमी फूल आमचे इंजिनियर एम बी धरून आमी तो प्रोसिजर पळोवन आमी तांकां ऑर्डर दिली ती डेमोलिशन तुमचे बिल्डिंगाचें करपाचें म्हणून देवर नो पार्ट बाकी तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक कोणाक दिला ते तेंनी कितें सेफ्टी गार्ड कितें मेजर कितें आहा ते तेंच्यांनी पळोवपाचें पूण खंय तरी अशें दिसता की काम चालू करतना कितें कपचे बिपचे ते कितें आहा ते तेंच्या न्हयांच्या घराचेर पडले पूण तो मातसो बोवाळ जालो म्हणून आतां हांवें कंपनीक फोन मारला आनी ताका सांगला तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारा आनी सेफ्टी मेजर कितें आहा तितलो यूज करा की लोकांक त्रास जावपाक येना कित्याक आमचें काम आमी केलें आनी तेंच्यांनी ते आपणाचें कितें बिल्डींग पोरणी मोडून नेवे कितें बांदपाचें तेंच्यांनी सेफली लोकांक कोणाक त्रास जालो सुद्दां ते अशें पळोवन करपाक न्ही. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 युनिवर्सिटी मस्त फ्युचर जबरदस्त जॉइन पारोल युनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.